गोविंद गावडे सर, गोविंद गावडे सर एक आहे. आज आमच्या लाडक्या आमदाराचो वाढदिवस. म्हज्या प्रिय मतदारसंघाच्या वतीन आदरणीय डॉक्टर शेट्ये हांकां खूब खूब मनापासून शुभेच्छा व्यक्त करता. ताजी मुखावयली स्वप्न जी आसा ती स्वप्न साकार जावपा खातीर, ती मनमूर्त स्वरूपाक येवपा खातीर म्हजे बरोबर आनी तुमचे सगळ्यांचो आशिर्वाद तांकां आसतलो अशी आमी अपेक्षा बाळगुया. जो गोंय आनी खास करून बिचोली मतदारसंघात एक प्रोफेशनल म्हणून आज ज्या मनशा कडेन आमी पळयतात ताका उदंड आयुश्य आरोग्य प्राप्त जावचो. ज्या वेळाचेर हांव मंत्री म्हणून आशिल्लो तेन्ना दोतोर बाबांची वेगळे प्रोजेक्ट ह्या बिचोली खातीरूय हाडिल्ले आनी म्हाका दिसता मूर्त पूर्णत्वा कडेन पाविल्ले आसा. आनी एक प्रोफेशनल जे वेळाचेर आमी विचार करतात आनी सहानुभुतीचो जेन्ना आमी प्रवास मुखार करता त्या वेळाचेर अत्यंत महत्वाचे आसा. कारण राजकारण हे फक्त राजकारण करपा खातीर ना, समाजाचे भान, समाजाचे तांकां तांचे विशीं आपुलकी हो कडो दोतोराच्या स्वभावांतून आसा. आनी हो स्वभावाक लागूनच आज अनेक कार्यकर्ते, अनेक हितचिंतक आज दोतोराचे फक्त आमच्या बिचोलीचोच न्ही तर संपूर्ण गोंयान भितर नांवां घेतात. आनी अशा आज दोतोराचो वाडदिवस, त्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव परत एकदा परबी भेटयता आनी परत एकदा ताका उदंड आयुश्य आरोग्य लाभचें अशी ईश्वराचेर प्रार्थना करता. त्याच बरोबर ताजी अर्धांगिनी सेवा क्षेत्रांत आसा. सदांच म्हणटात की खंयचे एका मनशाची प्रगती किंवा मुखावयले पावडीचेर जर पावतलो जाल्यार भायल्या मनशाची सुद्दां तितलोच सांगात जाय पडटा. एकंदरीत कुटुंबीय जी आसा तें वेल प्रोफेशनल सगळे क्षेत्रांत तेंच्यांनी नावलौकीक संपादन केल्लें आसा. अशेंच मुखार वचून तुमचो आशिर्वाद ताजे फाटल्यान आसतलो अशी परत एकदा अपेक्षा दवरून ताका परत एकदा वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा आनी मुखावयल्या स्वप्नाक खूब खूब परत एकदा शुभेच्छा. थँक्यू सो मच. मिनिस्टर आसले तेन्ना आमच्या खातीर 2 ग्रावंड आमकां फावो जाले. एक म्हणजे नाटकपरचेचो ग्रावंड तयार जातलो, त्याच बरोबर हडवळकाचो ग्रावंड जो अल्पुर्णांत जाल्लो आसा. हे दोनूय जे आसा पळय ते आतां जाल्ले आसा आमचे.